Isaiah chapter 30 verse 18. पूण सरेस्पर तुमकां दाया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. तुमची काकूट करूंक तो उठता. कित्याक सरेस्पोर न्याय नीतीचो देव. ताचेर भरवोसो दवरता ती सुभागी. Deuteronomy chapter 4 verse 31. कित्याक सरेस्पोर तुमचो देव काकुळतीचो देव. तो तुमकां सांगचो ना वा तुमचो नाश करचो ना वा ताणें तुमच्या पुर्वजांकडे सपोत करून गेल्लो सल्लो विसरचो ना. Genesis chapter 12 verse 2. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो. तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशीर्वाद. Genesis chapter 32 verse 23. तिसऱ्या जाकोब उठलो आनी आपल्या दोगां बायलांक आनी दोगां साकरणीक आनी आपल्या 11 जाणां भुरग्यांक घेवन जाबोक न्हंय उतारलो. तांकां ताणें पलतडी धाडली आनी तशेंच आपले सगळे धन दिर्वे पलतडी पावयले. आनी आपूण एकलोच फाटी रावलो तेन्ना कोण एकलो मनीस येवन आनी उजवाडा पर्यंत ताचे कडेन ताणें लढाई केली. जाकोबाचेर जैत व्हरूंक आपणाच्यान जायना तें पळोवन ताणें ताच्या पेंगडाक एक मार दिलो आनी ताच्या पेंगडाची कीड सुकयली. त्या मनशान म्हळें, आतां म्हाका वसूंक सोड, दीस उदेवन आयलो. पूण जाकोबान जाप दिली, तुवें म्हजेर आशिर्वाद घाल्या शिवाय हांव तुका वसूंक सोडचो ना. तुजें नांव कितें विचारलें त्या मनशान. जाकोब ताणें जाप दिली. त्या मनशान म्हळें, ह्या पडा तुजें नांव जाकोब न्हय, बगायर इस्रायल, कित्याक देवा लागीं आनी मनशा लागीं तूं झुजलाय आनी जैतवंत जालाय. Deuteronomy chapter 28 verse 3. आशीर्वादीत जातलोय तूं शहरान, आशीर्वादीत जातलोय तूं गांवांत. Deuteronomy chapter 28 verse 4. आशीर्वादीत जातलें तुज्या कुडीचें फळ, तुज्या शेतांतलें पीक, तुज्या गोरवां वासराची वासरां, तुज्या हिंडाची बकऱ्या पिलां. Joshua 1 verse 3. हांवें मोयशेक बसयलेल्या प्रमाणे तुवें पांय दवरता ती हरी एक सुवात ती हांव तुमकां दितलो. Psalm chapter 145 verse 8. सरेस्पर दयाळ आनी काकुलदार, रागार जावंक सावकास माया मनान मरलेलो. Psalm chapter 145 verse 9. सरेस्पर सगळ्यांक उदार, सगळ्या ताच्या रसनाचेर आसा ताची दया. Exodus chapter 34 verse 6. सरेस्पर तुज्या मुखल्यान उतरोन गेलो आनी उद्गारलो. सरेस्पर दयाळ आनी काकुलदार देव, रागार जावंक सावकास, मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सरेस्पर आपणा भियेतल्यांची दया करता. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या, तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर आपारमी तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सरेस्पर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. Lamentation chapter 3 verse 22. सरेस्पर विश्वासी मोग, केदीस सोमाना, ताच्या काकुळतीक केदीस अंत ना. Psalm chapter 59 verse 9. मुझे गटाये तुजेर मुजी दीस लायता, कित्याक तूं देवा मुझे कोटे. Matthew chapter 8 verse 1 to 3. जेजू एक कोडकाराक बरो करता. दोंगरार जेजू सकला देंवतच व्हड लोकां जमो ताच्या फाटल्यान गेले. तवळी एक कोडकार येवन ताच्या मुखार सर पडलो आनी म्हणालो, सायबा, तुका मोन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका मोन आसा, नितळ जा. तक्षणच ताचे कोड नितळ्ळे. Jeremiah chapter 29 verse 11. वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत, न्हय तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो. भरवशान भरलेलो पुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. Jeremiah chapter 29 verse 12.
तुम्ही म्हाका उलो मारतना आनी मुजे लगी मागतना हांव तुमकां कान दितलो. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुझ्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर्व कामाचेर सरेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सरेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 108 verse 13. देवा सवे आमी जैत जोडतेल्या आमच्या दुस्मनाक तो पांयां तळा मस्तितलो. John chapter 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा आणि मुजेरी विश्वास दवरा. John chapter 14 verse 26. पूण मुजे नावी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्रत्मो तुमकां सगळे शिकयतलो आणि हांवें तुमकां सांगलां ते सगळे तुमच्या उडासा हाडटलो. John chapter 14 verse 16. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो आणि हो तुमचे सवे सदांकाळ रावतलो. Jeremiah chapter 31 verse 9. दुका गळोवन ती भायर सरतली, बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. ती आदलोवन पडना तसल्या सरळ मार्गा वयल्यान हांव तांकां उदकाच्या वळासशी व्हरतलो. कित्याक इस्रायेलाक हांव एक बापय आनी एफ्राईम म्हजो मालगोडो पूत. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सरेस्पर. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पर सगळ्या मनशां कळसो देव, म्हाका कितें असाध्य. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परत्यान भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरे करतलो, उलयता तो सरेस्पर.